Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव लॉरेन्स जॉयसन बँड मानता न्हू. देवाक सर संगती साध्य आसात जाल्यार कशेंच ना. आमी पातयेन मागल्यार देव खंडीस आमकां हर एक नातल्यार एक न्हिदली आमकां तो फावो करता म्हणून म्हाका हांगासर येवन देवाची सत कितें म्हणलें म्हाका हांगासर फावो जालां तें. हांव काम नासतना साबार रितीन आर्ट कॉलेजीन सांबाळून आलो. हांव मस्त शिकलां, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां तें सांगूंक हांव वचना. कित्याक वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलयता म्हूण जेजू म्हाका सांगता. हांवें पातयेणें मागलें साबार वसनातल्या जागा कडेन हांव वचून आसलो. सत जेजू म्हणलें जेजूक वळखनासलो. देव म्हणलो कोण म्हूण म्हाका गोतून नासलें. थंय वयचें हांगा वयचें बेश्टें मागण्याक वयचें. वय तशें हांव न्हू म्हाका हांगासर येवन न्हू देवाची वळख पयले सुवातेर हांगासर येवन देवाक वळख सत जाणां जावंक म्हाका सारकी वाट उक्ती जाल्या. आनी मुखारी हांव देवाचे संगी हांव रावतलो म्हूण हांव तो म्हाका सांबाळून व्हरतलो म्हूण म्हाका दृढ भरवसो आसा. आनी म्हाका काम देवान बसयल्लें एक काम आसलें तें ताणें बेगीनच ताणें म्हाका तें आताक मेळचें बरी म्हाका फावो जालां. तें देखून हांव धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां, होगलाप दितां आनी ताजें नांव हरसून दी सदां सर्वदां आतां आनी सर्वदां. आमी एक दाखलो दिवंक शकता. आमी पीड आयल्यार धाकटेर हरशीं वेता. तो आमकां वखद दिता तें आमी बरों वचता. पूण हांगा कश्ट जातल्यान आनी वजन वयतल्यान आज पाद्रवान सांगलें आमच्या देवाच्या सवाकान माते वसो आवस्वर 11 वाक्य 29. कश्ट जातल्यान आनी वजन वयतल्यान तुमी समेस म्हजे सरशीं येया. तुमचें जू म्हजें लागचें म्हजें वजें हाडू. त्या देखून आमी बरोवचें बारी उणें आमी संवसारी वस्तू थंय आमी चड आमी लोक दोन आसा. त्या देखून म्हाका ही वाट उक्ती जाल्या हांगाच्यान मागण्यांत आयल्या उपरांत आनी देवान बसयल्लें म्हाका फावो केलां. त्या देखून धन्य देव हांव म्हज्या जेजूक हांव काळजांतान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू महिमा जेजू वाखानी जेजू. हालेलुया हालेलुया. आनी आज ही साक्ष आनी देवाचें उतर साबार रितीन म्हणजे बिग जे मिडिया, रॉफे टीव्ही, ग्लोरी टीव्ही आनी ह्या युट्यूबा मुखांतर फावो जाता आसतना देवाक वळखूंक आनी की साबारांक एक वाट उक्ती जावन दी म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.